शेह गर्जना करून भायर सरिल्लो की सनबर्न जालें जाल्यार आपूण कशें जाता तें पळयतलो, आपूण गोंयकारांक घेवन लोकांक घेवन थंय उबो रावतलो, तो खंयच्या पिळान लिपला तोच कळना। अशी परिस्थिती आमदाराची नामुष्की भारतीय जनता पार्टीन स्वताच्याच आमदाराचेर हाडल्या। हाजे आमकां चुरचुरे दिसता त्या आदलेकाराचे। सन्मान येवच्या पयलीं थंयचो स्थानीक आमदार आहा तो खूब उलयल्लो की सन्मान आपूण येवंक दिवपाना, आपूण येयलो जाल्यार आडयतलो। आतां सन्मान हो दुसरो दीस थंय कांयच ना। एक तर बडी मारल्या, ताजेर बडी मारल्या, नाजाल्यार ताका कितें दिवपाचें आसा तें दिलां आसतलें असो आरोप आमी सरळ करता। कारण जो शेह गर्जना करून भायर सरिल्लो की सनबर्न जालें जाल्यार आपूण कशें जाता तें पळयतलो, आपूण गोंयकारांक घेवन लोकांक घेवन थंय उबो रावतलो, तो खंयच्या पिळान लिपला तोच कळना। फोनूय लागना। आमी ताका सकाळीं फोन ट्राय करपाक ट्रायल केलो की तूं जर खरोच इच्छा आसा तुका काल आमी जॉइन जाता म्हणून, की थंय येता तुज्या बरोबर रस्त्यार न्हिदता म्हणून आमी सनबर्न बंद करूया म्हणून फोनूच लागना। सो एक तर तो अशें एरियेन बसला, जंगलान बी खंय गेला आसतलो, खंयच्याय उरल्या जाल्यार पेडण्यान जंगलां, आनी बसला आसतलो। कारण अशी परिस्थिती आमदाराची नामुष्की भारतीय जनता पार्टीन स्वताच्याच आमदाराचेर हाडल्या। हाजे आमकां चुरचुरे दिसता त्या आदलेकाराचे की इज लायक हे म्हणजे ते ल्हान आसतना ते उंदीर पोसताले आनी तूं धवय ते तुका दिसता क्यूट रे, पूण ते केन्ना खंय लिपत सांगूंक जायनाशिल्लें। तशें पोशिल्ले उंदीर ते प्रवीण आर्लेकर बी म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टीचे उंदीर, तांच्या बरोबर जाय तेन्ना खेळप आनी ना तेन्ना तांकां बिळान घालप। आज तो खंयच्या बिळान लिपला तो आमकां खबर ना, ताका सोदून तुमकां बी दिसलो जाल्यार आमकां सांगा, आमी मेळपाक येवपाचें आसता।